Sogli brandi e kami sacha betine ukardiyo. Bapa hapsu tu bokotai, hapche mode Jesu katai, omo golkondin wasakon. आपले जीवित तुका भेटो तुझे कुटुंब मेटाय जाता भावात विश्वास मोगो चारता तुझे कुटुंब मेटाय जाता भावात विश्वास मोगो चारता तुझे कुटुंब मेटाय जाता भावात विश्वास मोगो चारता तुझे कुटुंब मेटाय जाता भावात विश्वास मोगो चारता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्याचे येशू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुझे सोवे आसू. भावा भयणीनो, आयज आमी आमच्या कपेलांत आंकवार मरीचो इस्कोळूक गोर सांबावणीचो सोबाचीक परब समोरपता. ही परब आमकां देवाची सोपून मोगा आसण्याची बोरती उगडापी करता. पाप साय फ्रांसीक म्हणटालो, देवाचो मोग पातकांच्या बोगसोण्यांची न्हय पूण मोरये वरवीं तिका मूळ पातकांतली निवारून ताचो मोग आदीं आनी उपरांत सोडयता म्हूण स्पोश्ट करता. सर्वेस्पोर तुजें सवें आसा. ही बोडयाची उचारलोली पवित्र उतरां आयचे परबेचो विशय मनान दवरून मोरयेबाचेन आमी देवाचें आसणें अणभवूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत कुरपा मागतना ह्या कपेलाचे कमिटीक आनी आयची परब करतल्या कुटुंबांक क्रिस्तोद्यो पाश्क्वाल एंटनी आनी आमचो भाव क्रूज फेर्नांडीस जो आयज आपले 50 वर्सां जिविताची समोरुपता. आमचो भाव पाश्क्वाल आनी कपेलाचो कमिटी मेंबर सावियो डायस दोगूय पिडेंत आसात. बेगीनूच बरें जावं तांच्या पासत आनी आमकां सगल्यांक बरी भलायकी मेळोवंक ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान मागुया. मोगाळ बाबा बुण्णांनो, देवाच्या घरांत आमी एकठांय जाल्या देवाचो आशिर्वाद घेवंक आनी ह्या घरांत देवाच्या घरांत आंकवार मारयेची परब समोरूंक. आंकवार मारया आमकां पातकां विण्या जिवीत जिवंक उस्कायता आनी परबेंतल्यान आमकां नेट करता ती पातक पयसावूंक आनी जेजूक मानवता तसलें जिवीत आमचें करूंक. जिवितांत जाग केल्यार असोकतायेक लागून आमी काला पडल्यात. पातक आमी आदारलां, चुकी आमी केल्यात, परतून परतून त्याच पातकांत आमी पडटा. सगल्या पातकाचो उगडास करुया, देवा लागीं बोगसणे मागुया. दूख धरून म्हणुया, हांव पापातली सोर पविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. एपासोत बेगून सदांच आंकवार मोरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
जैसा संसारी सर्वेश्वर देवा स्वर्गीच्या राया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासा तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता महिमा देवा वो स्वर्गी आणि शांतीच्या ईशा संसारी सूर्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यात पुता सूर्या देवा देवाचे शेडे तू संसाराचे पाप काठाय आमची काकोत कोण तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा वो स्वर्गी आणि शांतीच्या ईशा संसारी त्या पवित्रात्म्या सांगती देवा बापाचे मोयवे जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर महिमा देवा वो स्वर्गी आणि शांतीच्या ईशा संसारी प्रार्थुया त्या वेळार आमकां जाय तें देवा लागीं आमी लानविकायेन आनी बाबार्थान मागुया आयची परब समोर उमतात आमची ते सवा पासो ते मीस हांव भेटयता आनी आमच्या सगल्यां खातीर हे मिसांत मागता सर्वेस्परा उर्चित देवा मुनीस जावच्या तुज्या पुताक फावो तोसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचें मरण आदी फुडेंच तुज्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारेक तुवें गोर्भ संभोवान निश्कळूंक केल्ली आनी तिका पवित्र आत्म्यान भरून तुज्या दैवीक जिवितान घेतली हे तुजे अप्रूव रोचणे खातीर संतोशाच्या उमाळ्यांनी आमी तुका वाखाणटा आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्याक आमकांय मारये मायेचे विणवणेन दिसान दीस अदीक नितळ निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेताय आनी राजपूत चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप सर्वेस्परान आदां कुलो करून विचारलें तूं खंय आसाय ताणें जबाब दिलो तुज्या पावलाचो आवाज हांवें पयसात आयकलो आनी हांव विंगडो आसा म्हूण भिवून लिपलो देवान विचारलें तूं विंगडो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर हांवें आडवडल्या रुखाचें फळ तुवें केलें बी कितें आदावान जबाब दिलो तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली तिणें त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें तेन्ना सर्वेस्परान देवान बायलेक विचारलें तुवें कितें म्हूण केलें बायलेन जबाब दिलो सोरपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें केलें तेन्ना सर्वेस्परान देवाक सोरपाक म्हळें तुवें अशें केलें देखून सगल्या गोरवी जनवरां आनी रानवट जनवरां परस तुजेर वयर शिराप पडूं सगल्या तुज्या जिवितान तूं तुज्या पोटार चलतलोय आनी दूड खातलोय तुजे आनी बायले मदें आनी तुजे सोस्ती आनी तिचे सोस्ती मदें हांव दुस्मानकाय घालतलोय ती तुजें मस्तक माडयतली आनी तूं तिचे खोंट्यो चापतलोय आदावान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें कित्याक ती सगल्या जिवाची आवय देवाचें उतरें देवाचे वड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात सगलीं म्हणुया सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत ताणें केलीं ओचुऱ्या उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावळान द्वैत व्हरून सोडवण दिली
जबाब सर्वेस्पराक नवें गीत रोचून गायात. इस्रायलाचे कुळेताय आपलो तीर विस्वाशी मोग. मोणात दोर सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्राचे दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब सर्वेस्परान नवें गीत रोचून गायात. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाचे सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वी गुणगुणान सर्वेस्पराच्या मानाक खुशाल गीत म्हणून गाव. आनंदान उल्हास सोड. जबाब सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. हागियोत पावलून एफेसकाराक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयण्यांनो, देवाक आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाखाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सवें सर्गीच्या सगळ्या आत्मीक देण्यांनी भरल्यांत. संवसार रचचे आदीं आपणा मुखार पवित्र, कोतावीन आनी मोगान बोलोलीं जावंक देवान आमकां क्रिस्ता सवें विंचून काडल्यान. जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आपलीं आपणायलोलीं भुरगीं जावचें म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायलें. देवाचे कृपेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सवें आपणें आमकां बोलेपणां फावो केल्ल्या आपल्या कृपेची महिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. देव आपले कुशे प्रमाणें सगळें थारायता आनी चलयता. तर ताणेंच ह्या आपल्या पुनर्निर्माणपणा प्रमाणें आमकां जेजू सवें आपली म्हूण विंचून काडली. ताची महिमा आमी वाखाणचे खातीर क्रिस्त येवचे आदींच ताचेर भावात तेवतली परजा जावंक ताणें आमकां आदीं फुडें नेमली. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सुरगाडी सोसार एक दीस वतले, गुंडे बाबू तो सासनाक उतले. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमची सवे आसूं. तुका पोरमुडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सव्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारीस सोरीन धाडलो. दाविदाच्या घोराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिये आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हळें, नोमान कुरपेन बोल्लोली, सर्वेस्पोर तुजें सवें आसा. ही ताचीं उतरां आयकून ती एकदम गाबोरली आनी नोमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हळें, भिवू नाका मारये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासण सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घोराण्याचेर सासनाच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हळें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली.
आनी पळय तुजे सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळला आनी वांचटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हळें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सोरशिल्लो पडसरलो. जेसू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा बुडनानो, आयज 31 डिसेंबर आमी वरोस सोंपयता. 2020 हें वरोस आयच्या दिसाक सोंपता. आनी आयच्या दिसाक हें वरोस सोंपयतना आंकवार मारेचो आमी उगडास करता आमचे सोर्गींची आवयचो. आनी फाल्यांच्या दिसाक आमी नवें वरोस 2021 1 जानेवारी नवें वरोस सुरू जाता. फाल्यांय आंकवार मारेचें फेस्त आसा, मॅरी द मदर ऑफ गॉड. आमी हांगासरली माडेलांत रावतले बाबा भयणांक हे भाशेन आमी चिंतूं येता की हें वरोस सोंपयतना आंकवार मारेचो पालव घेता आमी आनी वरोस सुरू करतना आंकवार मारेच्या हाताक धरून नव्या वर्सान आमी भितर सरता. एके भाशेन देव बरें करूं सायबीण माय, म्हजे सोर्गीचे माय, ह्या आख्ख्या वर्सा खातीर. आनी फाल्यां आमी म्हणटलीं, सायबीण माय, म्हजे सोर्गीचे माय, आख्ख्या वर्सान म्हाका राख आनी सांबाळ. हें आमी आटापूं येता जेन्ना आमी आयज ही परब करता तेन्ना आंकवार मारेची. आंकवार मारेच्या जिवितांतले थोडे भावार्थाचे गूट आंकवार मारे विशीं 4 डॉगमास आसात. पवित्र सभेची शिकवण, पवित्र सभेची स्वता आंकवार मारे विशीं. आमी फाटल्या दिसांनी जेन्ना इगोर्जीन ही परब जाली, द इमॅक्युलेट कन्सेप्शन, तेन्ना आमी ताचें लक्ष घालां. आयजूय घालुया. ओदीक आमी उगडास करता तितलें आमकां बरी याद उरता आनी चालीक लावूंक आंकवार मारेचें जिवीत आमकां सोंपें जाता. मोगाळ बाबा बुडनानो, 4 स्वता आंकवार मारे विशीं. पयले सुवातेर मॅरी द मदर ऑफ गॉड. आंकवार मारिया देवाच्या पुताची आवय, ताची माय. ही फाल्यां आमी परब करतले 1 जानेवारी. दुसरी खबर, दुसरें सोत आंकवार मारे विशीं 2nd डॉगमा म्हणटात तो परपेच्युअल वर्जिनिटी ऑफ आ ब्लेसड वर्जिन मॅरी. आंकवार मारिया सदांच जल्म ते मोरा पासून आंकवार नितळ निर्मळ. आंकवार परपेच्युअल वर्जिनिटी हें दुसरो डॉगमा, दुसरें सोत आंकवार मारी विशीं. तिसरें सोत द असम्पशन ऑफ आ ब्लेसड वर्जिन मॅरी. 15 ऑगस्ट ही परब आमी करता. कुडी ओतम्या सयत आंकवार मारेक देवान स्वर्गार उबारून व्हेली. आनी चवथें सोत आयची परब ह्या कपेलांत द इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ऑफ आ ब्लेसड वर्जिन मॅरी. ही 4 सोतां आमच्या मनांत रिगोवया आंकवार मारे विशीं, आमचे सोर्गीचे माय विशीं. पयले सुवातेर मॅरी द मदर ऑफ गॉड, दुसरे सुवातेर परपेच्युअल वर्जिनिटी ऑफ आ ब्लेसड वर्जिन मॅरी, सदांच ही आंकवार. तिसरे सुवातेर द असम्पशन ऑफ आ ब्लेसड वर्जिन मॅरी, तिका कुडी ओतम्यान सयत स्वर्गार व्हेली. आनी आयची परब जो एक व्हडलो डॉगमा भावार्थाचें सोत आमचे स्वर्गीचे माय विशीं, तें म्हणल्यार आंकवार मारयेचो निश्कोळूम गर्भ संभव, द इमॅक्युलेट कन्सेप्शन ऑफ आ ब्लेसड वर्जिन मॅरी. मोगाळ बाबा बुडनानो, हे पोरबेचो माताळोच आमकां उस्कायता पातका विणें जिवीत जिवंक. आयचें देवाचें उतर आमकां आसा उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप, पयलें वाचप आनी हांगासर आदाम एवेची खबर केल्या. मोगाळ बाबा बुडनानो, आदाम आनी एवेक देवान व्हडपणाच्या आनी खुरपेच्या बेसार रचली. सगळी खुरपा तांकां आसा इन द गार्डन ऑफ ग्रेस, इन द गार्डन ऑफ इडन. कांयच तांकां उणें ना. रचल्यात तेन्ना तांकां पातोक ना. पातोक ना म्हणजे ती देवा मुखार आसा. दे आर लिवींग, दे आर इन द प्रेझन्स ऑफ गॉड. देवाक पळयता, देवा लागीं उलयता, देव तांचे लागीं उलयता. आनी पातकाचो दाग म्हणल्यार नाच. आनी सगळें बरें चलतना देंवचार आयलो. नाडकाय जाली देंवचाराक, ती बरी आसात ती. आनी देंवचार आयलो सोरपाच्या रुपान तांकां नाडूंक, तांकां ताळणेंत घालूंक. आनी उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी वाचलां आनी आमी वाचता सदांच की सोरपान तांकां नाडली, देंवचारान नाडली, तिणें पातोक केलें. मोगाळ बाबा भयणानो, पातोक केलें तेन्ना कसले कास्ती भितर सरल्यो.
ताचे कॉन्सिक्वेन्सीस ऑफ ओरिजिनल सीन कितें आयल्यो आमकां. पयले सुवातेर देवा आनी मनशां मदें इश्टागत बिगडली. फ्रेंडशीप बिटवीन गॉड अँड मॅन ती डिस्ट्रॉय जाली, ती कोबार जाली. नाव मॅन इज नो लॉंगर फ्रेंड ऑफ गॉड. आतां आनीक तो मनीस देवाचो इश्ट ना. दुसरे सुवातेर मोगाळ बाबा पुंडानो कोश्ट भितर आयले, मोर्न आयले, स्वर्ग बंद जालो, जमीन कांटे उत्पन्न करूंक लागली, देवान रचलेली मोनजात मनशाचेर विरोध जाली. अँड दीज वर द कॉन्सिक्वेन्सीस ऑफ द सीन ऑफ एडम अँड ईव. पयले मूळ पातकाची ही कॉन्सिक्वेन्सीस ही आमकां सगळें फावो जालें वायट. आनी मोगाळ बाबा पुंडानो जेन्ना आदां वेवेन पातक केलें देंवचार मात खुशाल जालो आनी अशें समजलो की देव आपले रोशणेक आतां शेवटीतलो, भायर उडयतलो, माडयतलो, पयस करतलो, तांचें निसंटन करतलो. ताका आनी ती दोळ्या मुखार नाकात अशें समजलो देंवचार. ती म्हाका मेळटली आनी ओदीक तांकां हांव कोश्टायतलो, त्रास करतलो इफेरनान. पूण मोगाळ बाबा पुंडानो आमचो देव तसलो देव न्हय. देव मनशाचे सोदीक येतलो देव. मोगान रचलेली सगळे रोशणेची तेंगशी आमकां रचलेली आदाम आनी एवीक. आनी ह्याच खातीर देव तांचें निसंटन करिना. पूण तेन्नाच थाराव घेता की आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडूंक 25 तारखेर डिसेंबराची ह्या देवाच्या पुताची परब आमी केल्या, जेजूची परब, ताच्या जल्माची परब. हांव म्हज्या एकल्याच पुताक संवसारांत धाडटलो आनी ह्या पडलोल्या घायल जाल्ल्या मनशा कुळाक हांव सोडयतलो. आय वील रिडीम द वुंडड ह्युमॅनिटी, वुंडड वीथ सीन. पातक जालां, गावत जाला, ताका हांव सोडयतलो अशें देवान थाराव घेतलो. आनी ही देवाची मांडावळ शार्तीक पावूंक देवान आंकवार मारयेक मोगाळ बाबा पुंडानो संवसारांत धाडली. आंकवार मारिया भाग्यवंत आनाक आनी जोकींक जल्मल्ली चली, तांचे दोती. आनी जेन्ना भाग्यवंत आनाक आनी जोकींक हें भुरगें आंकवार मारिया जल्मली तेन्ना मोगाळ बाबा पुंडानो शी वॉज प्रिजर्वड फ्रॉम द स्टेन ऑफ ओरिजिनल सीन. जेन्ना आंकवार मारिया आपल्या आवयच्या आनाच्या कुसव्यान संभोवली आनी वाडटा वाडटा बाळ कशें तिका मूळ पातकाचो दाग लागूंक दिवंक ना देवान. शी वॉज प्रिजर्वड, तिका सांबाळली. पूण आमी जेन्ना आमच्या आवयच्या कुसव्यान संभोवता तेन्ना आमकां मूळ पातकाचो दाग आसा, आदां वेवेचो पातकाचो दाग आमकां आसा. आनी आमचो दाग हो आमी पुसून काडटा जेन्ना आमी बाल्तीम घेता तेन्ना. बावतिजमाक आमकां हाडली तेन्ना एक व्हडल्यांतलें व्हडलें विजमीत आमचें सगळें घडटा तें म्हणल्यार आमच्या मूळ पातकाचो दाग, आदां वेवेच्या पातकाचो दाग आमकां लागू जाला तो आमी धुवन काडटा बाल्तिमा उदेशी. पूण आंकवार मारयेक तशें जालें ना. जेन्ना आंकवार मारिया आनाक जल्मली तेन्ना संभोवली तेन्ना तिका पातकां वेळेस सांबाळली. आनी जल्मली तेन्ना असल्यो बायलो रिती चाली हो प्युरिफिकेशन करूंक गरज पडली ना. कित्याक देवान तिका सांबाळली, निश्कळूंक सांबाळली, पातकां वेळेस सांबाळली. ह्याच खातीर हे पोरबेचो माताळो द इमॅक्युलेट कन्सेप्शन, आंकवार मारयेचो निश्कळूंक गर्भ संभोव. मोगाळ बाबा पुंडानो आंकवार मारयेक सांबाळली देवान, कित्याक पवित्र सांबाळली, नितळ सांबाळली. जेजू देवाचो पूत तिका जल्मूचो आसलो. त्या खातीर जे वस्तुरेक हो पवित्र देव जल्मूचो आसा त्या खातीर हो कुस्व नितळ निर्मळ सांबाळूंक जाय, तो पवित्र सांबाळूंक जाय. कित्याक जेजू मनीस जालो, सगळे वाटांनी मनीस एक्सेप्ट सीन. जेजूक पातोक ना देव तो, पूण आमचे भाशेन तो मनीस जाला. गॉड विथ अस, गॉड अमांग अस, इन्कार्नेशन, देव मनीस जालो. आनी हो कुस्व आंकवार मारयेचो नितळ निर्मळ सांबाळलो, पातकां वेळेस सांबाळलो. कित्याक थंयसर देव येवचो आसा, देव जल्मूचो आसा. ही देवाची मांडावळ मोगाळ बाबा पुंडानो. आदां वेवेन पातक केलें तेन्ना देव थारायता आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडूंक. आनी आपल्या पुताक, पवित्र पुताक ह्या संवसारांत धाडचे खातीर आंकवार मारये सवें एक मांडावळ, एक प्लॅन घडोवन हाडटा. तिका प्रिजर्व केली, ह्या ओरिजिनल पातकांतली सांबाळली, लागूंक दिलो ना दाग. कित्याक जेजू खूब शेकड्या उपरांत तिका जल्मूचो आसलो, संवसारांत येवचो आसलो. मोगाळ बाबा पुंडानो ही थोडी फाटभूंय, बॅकग्रावंड ही आमच्या आयचे पोरबेचो. आयज आंकवार मारयेची परब करूंक आमी ह्या मंदिरांत आसा. निश्कळूंक गर्भ संभोव, पातकां वेळें जिवीत जिवंक मारिया आमकां एक रोल मॉडल दोळ्या मुखार आसा. मोगाळ बाबा पुंडानो आंकवार मारयेचें जिवीत आमी शिकुया. जेन्ना पातक करता तेन्ना आमच्या जिवितान एक बँड कशें आमी जाता, इश्टागत आमी मोडटा देवा सोडशिल्लें एक बँड कशें तापोंक पडटा आमकां.
राजा असलो एक राजा आनी सगलो खुशाल तो खूब पालासीन गिरेस्काय आसा पूण सगलें आसून पर्यान इल्लीशी दूख आसा ताका आनी दूख म्हणल्यार ताका एकलीच चोली आसा चेडूं आसा ताका पोंग पडटा चलतना पोंग पडटा ताका पोंग घालता तें नीट उबें चलूंक तिच्यान जायना आनी मोगाळ बाबा बुड्डानो ही दूख राजाक आसा एकलीच चोली आनी पोंग घालून चलता पालासीन सगलें आसा आनी तेन्ना मोगाळ बाबा बुड्डानो कोण एक मनीस ताका अशें सांगता की ह्या तुज्या चेडवाचो एक स्टॅच्यू कोर सारको स्ट्रेट उबो नीट आनी तुज्या पालासीन दवर चेडवाच्या रुमाच्या भायर दवर सकाळीं उठ्ठा तेन्ना तुजें चेडूं त्या स्टॅच्यूआक पळोवंक दी आपलें मुखामोळ आपलें रूप आपूण हांव थंयसर आसा इन द फॉर्म ऑफ अ स्टॅच्यू तें पळयतलें तें पळोवंक ताका संदी जावं दी आनी तेन्ना मनशाचें सांगणें आयकून तो राजा एक स्टॅच्यू करता आनी चेडवाच्या रुमा भायर दवरता सकाळीं उठून चेडूं भायर सरता तेन्ना आपल्याचें रूप ते स्टॅच्यूआ भितर पळयता पूण कसलें पळयता स्टॅच्यू उबो आसा आनी थोडे दीस पासार जाले म्हयने गेले आनी थोडे म्हयन्या उपरांत मोगाळ बाबा बुड्डानो हें चेडूं इल्लें इल्लें सुदारूंक लागलें म्हणजे इल्लें इल्लें नीट जावंक लागलें आपूण पोंग घालता तें आपूण न्हय हांव थंयसर आसा तें चेडूं म्हणजे तोहलें हांवें जावंक जाय उबें सारकें नीट स्ट्रेट चलूंक हांवें शिकूंक जाय आनी दीस पासार जाले म्हयने पासार जाले सवका हें चेडूं बरें जालें राजाची चोली बरें जालें आनी नीट चलूंक लागलें मोगाळ बाबा बुड्डानो जिवितान भावार्थाची यात्रेन नीट चलूंक सोदता आंकवार मारिया आमकां देख आंकवार मारीक पातोक ना नीट चोल्ली देवा मुखार उबी आसा सारकी हात जोडून देवा मुखार तेच भाशेन मोगाळ बाबा बुड्डानो आमी पातका विणें जिवीत जिवंक आंकवार मारिया एक आमच्या दोळ्या मुखार नमुणो एक आरसो ही आमी सदांच देवाचे नदरे मुखार चलूंक जाय मोगाळ बाबा बुड्डानो आंकवार मारिया आमकां नीट करता आनी आपल्या पावलांनी चलूंक आपयता पातका विणें जिवीत जिवंक दुसरे सुवातेर मोगाळ बाबा बुड्डानो आयज हे परबेंतल्यान आमकां आंकवार मारिया सांगता सगळे मेळेपणांतलीं आमकां नितळ निर्मळ सांबाळूंक जाय आमचे जिबेन आमच्या दिसण्यान आमी पळयता तेन्ना जिबेन उतरांतल्यान कोरन्यांतल्यान चिंतनांतल्यान सगळे म्हज्या आवण्यांतल्यान आमी म्हजे कुडीचें निर्मळपण सांबाळचें सवो आनी नवो मनामीत आमकां उगडास करता की आमी आमच्या कोरन्यांनी उतरांनी आनी चिंतनांनी निर्मळपण सांबाळचें कुडीचें आनी ओतम्याचें निर्मळपण हाची आमी काळजी घेवची अशें म्हणून दोनूय मनामीत आमकां नीट करता देवाची आज्ञा आनी मोगाळ बाबा बुड्डानो आयज आंकवार मारिया आमकां नीट करता आमकां दुखोलता कशी की पातका विणें जिवीत जिवंक आंकवार मारिया पातका विणें जिवीत जियेली आमी आमचें जिवीत तिचें सारकिल्लें पातका विणें करुया तिका पळोवन आमी आमचें जिवीत देवाचे मांडावळी पोरमोणें घालुया दुसरे सुवातेर आयज आंकवार मारयेचे पुर्बे सुमयार भाग्यवंत पावलूची उतरां उडास करुया यू आर द टेंपल ऑफ द होली स्पिरीट गॉड स्पिरीट इज ड्वेलिंग विदीन यू तूं देवाचें पवित्र मंदीर हांव देवाचें पवित्र घर हांगासर हें फातरांचें घर आनी मंदीर आमी पळयता तेच भाशेन म्हजी जिवी इमारत जावन आसा देवाचें मंदीर मोगाळ बाबा बुड्डानो आनी ह्या मंदिरांत देवाचो आत्मो आसा मारयेच्या कुसव्यान जेजू संभवलो देवाचो पूत आनी म्हज्या जिवितान देवाचो आत्मो आसा पवित्र आत्मो आसा पवित्र आत्म्याची आमी सगळीं पेरिशनर्स आमी पवित्र आत्म्यांक आमकां वयरतान पळयता ताची आमी मोगाळ बाबा बुड्डानो भावा भयणां ताचे नदरे मुखार आमी आसा ताच्या घरांत येता आनी होच पवित्र आत्म्याचें मंदीर म्हाका परतून उगडास करता थंयसर हांव बसून आसा तेन्ना पवित्र आत्मो जागूंक आनी पातका विणें जिवीत जिवंक मोगाळ बाबा बुड्डानो आमचे कुडी पवित्र आमचे भितर आत्मो आसा आमचे जिबेन आमच्या कुडीच्या सांद्यांनी आमी पातक करचें न्हू कुडीचें पातक पयस दवरचें कोश्टे काजारा भायर संबंद कुशीन दवरचे तातूंत आसा जाल्यार भायर सरचें आंकवारपणान जें आमी पातक करूंक जायना ती पातकां आमी करचीं न्हू आंकवार मारिया म्हज्या दोळ्या मुखार आसूंक जाय की नितळ निर्मळ जिवीत जिवंक म्हज्या जिबेन म्हज्या चिंतनांनी म्हज्या कुडीच्या सांद्यांनी हें सगळें निर्मळपण नितळसाण रिगूंक जाय मोगाळ बाबा बुड्डानो आयज ह्या आंकवार मारयेच्या परबे सुमयार आनीक एक उगडास करुया आय एम द टेंपल ऑफ द होली स्पिरीट हांव देवाचें पवित्र मंदीर आनी ह्या मंदिराची आमी नितळाय आनी साफाय सांबाळूंक जाय नितळ निर्मळ जिवीत आमी करचें
आंकवार मारिया आमकां देख दिता. आनी तिसरे सुवातेर मोगाळ बाबा भयणानो, आमचें मंदीर मेळ्ळें जालां जाल्यार आमी तें साफ करुया. आयज बरें सोबीत दिसता, हांगासर आमी सगळें साफ केलां, कित्याक आयज व्हडली परब. आनी परबे सुमेर आमी कितलीं जाण हांगासर मंदिरांत एकठांय जाल्या, खुशालकायेन एकठांय जाल्या. जेन्ना हांव पातकान पडटा तेन्ना हे मंदिरांत मेळ भितर सरता. जायत्या वर्सां कुमसार जावंक ना, जायत्या कारणाक लागून ताची साफाय करुया. आयज आंकवार मारिया म्हाका सांगता, म्हज्या जिवितांत जें कितें पातक आसा ताची साफाय कर, तें काडून उडय, कुमसाराक वच. आनी जितले पावटी म्हजें अंतस्कन कुसेस आनी हें मंदीर मेळ्ळें जाता, तातूंत थोडो चिकोल एकठांय जाता तेन्ना तें आमी साफ करुया. एक दीस गार्बेज व्हरना जाल्यार कोण तें कलेक्ट करूंक येतात ते वास मारतात आनी सगळी घाण घुट्टान आमच्यान रावंक जायना. हांवूय म्हाकाय वास मारता, म्हज्या शेजाऱ्याकूय वास येता. तर मोगाळ बाबा भयणानो, जेन्ना पातोक एकठांय जाता तेन्ना आमच्या काळजान तें कुसता. कुमसाराक वचून तें नितळ करुया, साफ करुया. एवरीडे कलेक्शन जाता तेन्ना गार्बेज कितलें सफाय आसता. म्हज्या पोरसांत पडलेली पोती हांव काडटा, म्हजो वेस्ट बरे भाशेन मॅनेज करता तेन्ना कितलें सोबीत म्हजें घर. तेच भाशेन मोगाळ बाबा भयणानो, पातकान पडटा तेन्ना, मंदिराक दाग लागता तेन्ना कुमसाराक मात वचून हो दाग काडुया. हांगासर शिमीट पडलें जाल्यार, टायल गेलो जाल्यार रोखडोच आमी मनीस आपोवन तें जाग्यार घालता. तेच भाशेन रोखडेंच आमचें जिवीत जाग्यार घालुया. जायतो तेंप आमी रावचें न्हय, बेगीन बेगीन कुमसाराक वचून ह्या मंदिराची सफाई करची, ताचें पवित्रपण सांबाळचें. आयज ह्या आंकवार मारेची परब करतना ही 3 शाणेपणांची कल्पना घेवन आमी घरा या. देवाच्या काळजा मनांतलो संदेश हे माडेलांतली बाबा भयणां आनी फिरगोजेंतली सगळीं पेरिशनर्स आंकवार मारेक पळोवं. पातका विणें जिवीत जिवंक ती आमच्या दोळ्या मुखार एक रोल मॉडेल. पातका उद्देशी म्हाका पोंग पडटाचा तेन्ना उगडास तर आंकवार मारेचो आमच्या कुटुंबांत ती आसा, म्हज्या जिविताची राणी ती. दुसरे सुवातेर नितळ निर्मळ जिवीत आमी सांबाळचें, नितळ निर्मळ जिवीत आमी करचें. आनी तिसरे सुवातेर कुमसाराक वचून आमच्या जिवितान मेळेपण भितर सरलां जाल्यार तें काडून उडोवचें. आमच्या पवित्र मंदिराची आमी सफाई करची, ताची पवित्रताय सांबाळची. आल्तार येतलो तोच जेजू आयचो नियाळ चालीक लावंक आमकां सगल्यांक आदार दिवं अशेंच. उबी रावूय. सगळीं बरोबर सोत मानता म्हणुया. सोत मानता मानता देवा, पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्यान असणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकलेच पुता आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीन सांबाळलो, आंकवार मरीतांय सोलमलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुचार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो, तो मेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसाक मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्यान बसला, थंय तान ज्वेन मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो. सोतमाता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक वखदांचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें शेवतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ल्हानविकायेन बाबार्थान आमची मागणी देवा मुखार दवरूय. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारेचे भाशेन देवाचे आसने अनुभवून होच अनुभव आपले पोजेक दिवंक तांचे पासत मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी दर एक मनीस देवाचे आसन्याचो सेवा म्हूण ओळखून आनी तांची मोगान सेवा करूंक मागुया. आमच्या पिडेस्त भावा भयण्या खातीर मागतना जांकां कोविड-19 जावन कश्टवतात तांकां पेखवणी दिवंक मागुया. आम्हा समेस्तां पासत आनी फरक करतेल्या कुटुंबा पासत मागुया. क्रिस्तोद्यो, क्रूज, पास्कवाल आनी एंटनी बरी भलायकी आनी जेजूचे गोवाय जावंक
मारे उद्देशी कृपा आनी बल मागतना संपलेल्या वांगड्यांक सर्गीचें सूख मागुया. देवा आयकप सोताडो भक्तीपणात माता उलो. इतलोसो वेळ ओगीच रावन मारेक फुडें घालून आमकां जाय तें मागुया. देवा आयकप सोताडो भक्तीपणात माता उलो. स्वर्गींच्या बापा, तुजे मुखार दवरलेली मागणी तूं दोळेन आयकून घे आनी तुजी खुशी जाल्यार आमच्यो गरजो आमकां पावत्यो कर. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. वेदेशीर उड्या सोवे आपची कासा दवरता. सुखानी दूख सोराब गेले जेसू तुका भेटयता. सुखानी दूख सोराब गेले जेसू तुका भेटयता. उदकाच्या देव्या बोरी आमकां तुज्या गेरोता. कुसाचे तुजे बोरी जेसू मुशाक दारोना. कुसाचे तुजे बोरी जेसू मुशाक दारोना. म्हज्या बाबा भयणीनो, मोचें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागत. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपले मनात आनी मोहिमेक आमच्या राखी पवित्र सोबीच्या देवा सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा, आग्वार मारेच्या निश्कोळूंक गर्भ संभवा पासत तुका दिनवासून हे वाकाणणेचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. हाचे वरवीं सर्व गुन्यांवांतलीं आमी दिसान दीस मेकळीं जावूं. आमचें निर्मळ जिवीत तुका मानता तसलें वाकाणणेची बलिदान जावंक पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेक जेन्ना तिची आवयन आपल्या कुसव्यांत सांबाळली तेन्ना मूळ पातकाच्या सर्व कोतांतली तुवें तिका खेरीत मोगान निवारली आनी कुरपेचे भोरतेन पवित्र केल्ली. सगलो अपराध आमचो काडून उडोवंक निर्मिल्लो निश्कोळूंक निरपराधी मेंढरो तुजे कुशेन मनशा सोयबान जावचो आसलो. खरो पूत आंकवारी मारयेचो देखून तुज्या पुताक फावो तसली अप्रूव अजापान तुवें आवय रचली. अशेंच ही तुजी दूं जावंक पावली अरोंब आनी खुणां पवित्र सोबेची. जेजूचे खोत मेरी नासलोली रुपवंत ओतिनीची तुज्या भुरग्यांच्या दोळ्या मुखार पवित्रतायेचो आरसो करून दवरची. निश्कोळूंक आंकवारी परस उत्तम वर्ती दुसरी कसलीच रोसना तुवें येवजिल्ली. कधीच भायर सरली ना तुज्या हातांतली आनी तुजे पोरचेक तुजें बरेपण आनी दया मागतली अदीक श्रेश्ठ शारोतीन मेळची ना दुसरी. देखून तुज्या दुतां भोगतां सांगाती संतोशाच्या उमाळ्यांनी तुजी स्तुती आमी गायता.
Usorgi tuka soy Sorves boraci davieta Sorves boraci davieta Taka soy Taka soy Usorgi tuka soy Usorgi tuka soy बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खोशयेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी मोडलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात Bavartaco good porgo tuya Subiaci su ami udokata Ani ekasi tle pieta Title pauti tu voi movaisu Abi tuci moron porgota बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी सोडमणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती बागीवन जुजे तिचो पोती बागीवन जुजे वाज बागीवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान स्वर्गोद्वेदार बापा स्वर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासना बाबा भयणांनो आमच्या जिवितांत पातकाची मुळां आसात कॅपिटल सिन्स आनी ते म्हणल्यार आमचें गर्व आसा आपस्वार्थीपण कामसार राग आसा आमकां ग्लाटनी आसा द्वेस करपाचें आसा जेलसी आसा ही महापातकाची मुळां ती काडुया नितळ निर्मळ जिवीत आंकवार मारी भाशेन जिवूंक आनी सदांच म्हाकाच उगडास करून हांव देवाचें पवित्र मंदीर देवाचो आत्मा म्हजे सवेत येता
हाची याद करून कृपेचें जिवीत जिवंक देवाचो आशिर्वाद आनी कृपा जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोष्टी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताणयां पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी मोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजपूत चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेले आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटा. Moሻचे काम लिपलोलो उड्या रोपान, ताडे वाडले भुकेल्या, दिवूंक दिले ताडेल्या. ताचो मायमो मितमे नाशिल्लो, ताचो मायमो मितमे नाशिल्लो, ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो, ताचो मोग मितमे नाशिल्लो, ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो, ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो, ताचो मायमोग मितमे नाशिल्लो, ताचो मोग मितमे नाशिल्लो. Sagati donia sakra, eka chevrat gosoili, sogli burgi devachi, taco maimo mitme nashilo, taco maimo mitme nashilo, taco maimo mitme nashilo, taco mo mitme nashilo, taco maimo mitme nashilo, taco maimo mitme nashilo, taco maimo mitme nashilo, taco mo mitme nashilo.
거라라체 대제본 다소 마이몬 mitmena실로 다소 마이몬 mitmena실로 다소 마이몬 mitmena실로 다소 몸 mitmena실로 다소 마이몬 mitmena실로 다소 마이몬 mitmena실로 다소 마이몬 mitmena실로 다소 몸 mitmena실로 Cepaskan wadon koraran bat pun borong ya mesa cabadilia ya jeuna cabadilia taso maimon mitmenashilo taso maimon mitmenashilo taso maimon mitmenashilo Tazo mom mitmenashilo Tazo maimon mitmenashilo Tazo maimon mitmenashilo Tazo maimon mitmenashilo Tazo mom mitmenashilo Bapaच्या जीवन bortau dotisaचे paskapचे paskaचे एवढा सुधारचे ताचो मायमोग mitmenashilo ताचो मायमोग mitmenashilo ताचो मायमोग mitmenashilo ताचो मोग mitmenashilo Tazo maimon mitmenashilo Tazo maimon mitmenashilo Tazo maimon mitmenashilo Tazo mon mitmenashilo
उबी रावुया. प्रार्थुया. बापा ओचोरिया विस्मिताच्या घोडणारा भाग्यो तांकवार मारेन तुज्या भोव पवित्र पुताक आपल्या कुसव्यांत घेवचो आसलो देखून तुवें तिका मूळ पातकाच्या कोतांतली निवारली आनी तुज्या जिवान सुबांपोणी भरली. त्याच तुज्या पुताक ह्या संस्कारांत आमी घेता देखून ताचेच वरवीं आमकांय दिसान दीस अदीक निर्मळ आनी पवित्र कर आनी उतरां व्हरत्या जिविताचे बोरतेक आमकां पावय. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. उबी रावुया. थोडो 1 मिनट एक ल्हानशें मागणें आसा. ल्हानशे मागणे बापाक उबारुया. चोर पदवेदारा आनी काकुटसारा बापा, तुजो मोग सगळे कडेन तुजे रचनेक दाखयताय. तर आतां संवसारांतल्या सोबार देशांनी कोरोना व्हायरस पिडा लागलोल्या खातीर आमी करता ती आमची मागणी तुज्या उदारपणान मानून घे. दोनया आमी तुजे मुखार येता आनी हे पिडेचेर तुजो ताबो दवर आनी पिडा लागलोल्यांक पिडेवंतांक बेगीनच पेकोणी फावो कर. तशेंच हे पिडेंत सोंपलेल्यांच्या गोच्च्यांक बुजवण दी. हे पिडेचेर सोद कोत्तेल्यांक वैजांक उपयोगाचे वॅक्सीन आनी वखद मेळोशें कर आनी ही पिडा नपयत करूंक तांकां आदार दी. आमच्या सरकारा आनी भलायके अधिकाऱ्यां खातीर आमी मागता ताणें लोकांच्या बरेपणा खातीर फावो तसले उपाय घेवंक. हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. बसूया. थोड्यो कॉलोन्यो आमचे कपेलांत 15 दीस तेज करपाक आनी आयज परबेचे मीस भेटोवपाक फादर आमांद्यो वालादारीस आमच्या इगोजेचे पादविगारांक आमकां परवानगी दिली देखून आमी सगलो गांवचो लोक काळजांतान आमच्या पादविगाराक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. फादर आमांद्यो जावन आसा आमच्या फिरगोजीचो बरो गवळी आनी ताका आपल्या शेळ्यांचो सदांच हुस्को आसता. आमी चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या फादर बेन्सनाक ताणें आयज मिसाची भेट केली. तशेंच सिस्टर्स तांणी क्रिस्त प्रसाद वांटूंक आदार दिलो देखून. देव बरें करूं म्हणटा आयज परब समोर रोंपतेल्यांक कुस्तोदियो फेर्नांदीस, एंटनी फेर्नांदीस, पास्कुआल मोगू फेर्नांदीस आनी क्रूज शाणू फेर्नांदीस हाचे फामिलीक देव बरें शेकी आमी सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमी 15 दीस तेर्साचे मागण्यांत वांटो घेतलो देखून आनी आयज परबेच्या मिसाक हाजीर जाल्यान देखून विनंती आसा एकामेकाक वीश करचें फकत नमस्ते करपाक. भायर सरतना 3 सुवातीचेर स्नॅक्स वांटलेले. डिस्टन्स सांबाळूंक भायर आसात तांणी पयलीं घेवचे उपरांत भितर आसात तांणी. आयज परब संबोधतात तांणी कपेलाक पाद्रीक घालपाक वेस्टमेंट भेटयला. मॅकन्सी डिकॉस्टा हांणी सॅनिटायझर स्टँड भेटयला. कपेलाक डोनेशन दिलात ते हे परी मिसीस कतारिना नोरोना 2000, मिस्टर मार्टिनो नोरोना 2000, मिस्टर जोकी अँड लावरियाना बरेटो 500, मिस्टर बोनिफासियो डायस 500. देव बरें करूं. तुमकां सगल्यांक एक खुशाल बरीत परब आंवडेता. तशेंच हॅपी न्यू इयर 2021. सोत्राय फाटल्या वर्साक आमच्या कपेलाच्या फुडल्यान
आशिल्ल्या बिल्डिंगांत एका फ्लॅटाक उजो पेटून लासलेले एका बऱ्या देखणाराक कपेलाच्या कमिटी लागीं तांकां कांय आदार दिला. मागता स्टॅनली डायस तुवें फुडें येवन एनवलप कलेक्ट करचें. CCR TV हाच्या मॅनेजमेंटाक आमच्या परबेच्या मिसाक लायव्ह टॅलिकास्ट केला देखून देव बरें करूं. सोंपलेल्या फिलीप अंकल हाची उगडासाक ताचे फामिलीन कपेलाक ₹5,000 दिल्यात. क्रूज शाणू फेर्नांदीस आयज आपलो 50वो जल्माचो दीस समोरपता, गोल्डन जुबली, आनी ताका सगळीं खुशालपरीत जल्माचो दीस आवडेता आनी सायबीण माय ताच्या साबार आशिर्वादान भरचो म्हूण मागता. आयज 31 डिसेंबर सांजेचे 7 वरांचेर पुरसांव सुरू जातलें. हे वर्सा कोरोना व्हायरसाचे भिरांतीन लोकांक पुरसांवांत भाग घेवंक मेळचें ना. फकत सायबीण पुरसांवांचे वाटेन वेतेली. तशेंच जालदारा, आशाड आनी महानगर कॉलनींत भितर सरतेली. लोकांन आपल्या घरा लागीं दोनूय वाटांनी उबें रावचें. जाता जाल्यार पेटलेली वाट हातान दवरची. आमचे व्हॉलंटियर्स तुमकां आदार करतले. पुरसांवांची वाट सदांचे भाशेन नेटोवची. फोगेट्यो लासच्यो न्हय. तशें सायबीण मांयक फुलां आनी वातयो भेटोवचे न्हय. सायबीण मांय कपेलांत परत पावतच तेर्स आनी लादीन जातली. कॉलनींत रावतल्यांक विनंती आसा रस्ते रिकामे दवरचे. पदवीगराच्या नांवान फादर आमंद्यो वालादारीस, फादर व्हॅलेंटायन, फादर ऑस्कर हांकां सगल्यांक सांगाता घेवन तुमकां सगल्यांक सायबीण मांयची कुशाल बरीत परब आवडेता. देव तुमच्या सांगाता आसूं आनी सायबीण मांय पातका विणें जिवीत जिवंक आमकां सदांच नेट करूं. सगलीं उबी रावूया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जगात आमची आदारी तूं, सगळ्याक आमकां दोन सांबाळूं. बेसांव घाल गे दोरगोराब्याक, सगळो सातली सदांच निवार. बेसांव घाल गे दोरगोराब्याक, सगळो सातली निवार. सायबिणी आमी तुजी वास्कोत भुरगीं, गोठाय दी गे माये आमकां, तुज्या देरा सांबाळ सदां. गुरबे बरी सायबिणी आमी तुजी वास्कोत भुरगीं, गोठाय दी गे माये आमकां, तुज्या देरा सांबाळ सदां. कसे सायबिणी आमचे पासत विनोती कर. आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा उर्चित देवा, मनीस जावच्या तुज्या पुताक फावो तसली आवय दिवचे खातीर त्याच पुताचे मरण
आदी फुडेंच तुज्या दोळ्या मुखार दवरून आंकवार मारेक तुवें गोरब संभोवान निश्कळून केल्ली आनी तिका पवित्र आत्मेन बरोवन तुज्या देवीक जिवितान घेतली. हे तुजे अप्रूप रोचणे खातीर संतोषाचे ओमाळ्यांनी आमी तुका वाखाणटा आनी तुवें आमकां निर्मिलाय तें काम तुजे मोहिमेक फावो ते भाशेन आमी करच्या. आमकांय मारये मायेचे विणवणेन दिसान दीस ओदीक निर्मळ आनी पवित्र कर म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुताचे सुक्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय. आमेन. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागुया. तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तोंडी सगलो विस्वास दवरून एका स्थळ्यार माये